बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळची भेटवणी. म्हज्या जेजू, आयच्या दिसाची सगळी म्हजी चिंतना, उतरां आनी कोरण्यो, कोश्ट आनी संतोश हांव तुजे बरोबर सर्गींच्या बापाक भेटयतां. आंकवार मरयेच्या काळजा वरवीं सगळ्या मनशांच्या तारुणा खातीर क्रिस्तांवां आनी सगळ्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या गरजां खातीर आमेन. भाग्यवंत आंतोनीक नोयनाचे मागणे. भाग्यवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केल्लीं विस्मितां आयकून व्हडा बोरवाश्यान हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतीपणी मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आंतोन, निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या दोनदुता. कोर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मळ, बोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटोय म्हजें काळीज देव मोगान आनी देवाचें उतर सोर भोंवती म्हज्या कोरण्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंत आंतोन, दुखेस्तांच्या बुजवणारा, तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजें दोळ्ळीर आनी उपद्रे, हुस्के आनी कोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे वेंगेंत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या हुस्क्या कोंतींतलो म्हाका निवार. तुका जाय तें ह्या वेळार देवा लागीं माग. ए देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उजीर वळखून घेतां आनी म्हजें कोंती बरीत काळीज तुका उक्तें करतां. आनी तुजे वेंगेंत आसलेलो बाळोक जेजू, तुजे विनवणेन म्हाका बोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आस बाळगितां आनी बोरवाश्यान रावतां. ओचोऱ्यांच्या भाग्यवंत आंतोन, तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय म्हूण पूण सदांच पावूंक राजी आसाय. तर तुजे पोदवेर मोजोतीन मेळून घे म्हाका निर्मळकाय आनी कोणवळाय, थोंडाय आनी शांतताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाल चलूंक. आमच्या पाप सायबाक, बिस्म सायबाक आनी सगळ्या बिस्पांक आनी यादनिकांक आनी तांच्या हातांत घातलेल्या शेळ्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलूंक तांकां मोजत कर. आमेन.
सुरवातेक सगळी उभी रावया. गायन घेऊया A2 पेज 1. आमच्या बाबा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस आमी भेटयता संपलेल्या रोदोल्फ बोतेलो. देवान ताची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यान ताका घेवंक ह्या मिसांत आमी मागता. त्याच बरोबर दिनवासनेचे मीस युनेन डिसुजा आयज आपलो वाडदीस मनयता. देवान ह्या भणीचे देवान आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसांत आमी मागता. तेच बरोबर जॉसलीन डिसुजा भुरगो आपलो वाडदीस मनयता. ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत हांव मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाणां कश्टावतात. देवान तांकांय सगल्यांक पेकोवणी दिवंक ह्या मिसांत आमी मागता. आमच्या गोंयांतूय ह्यो केसी वाडलेल्यो आसा. बेगीनच त्यो बंद जावंक आनी देवाची पेकोवणी सगल्यांक आमकां मेळूंक ह्या मिसांत मागुया. दुसरे तरेचे पिडेक सांपडलेल्या बाबा भणीचो उगडास करून आमी ह्या मिसांत मागता. आमच्या आजोण एकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मेरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजे स्थान उपजता. तुज्या मना सारकी आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमच्या मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. ही आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. रासांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आहाबान सगळ्या इस्रायलितांक आपोवंक धाडले आनी कार्मेल दोंगरार सगळ्या प्रवाद्यांक एकठांय केले. एलिजान पोरचे मुखार येवन म्हणलें, केन्ना पोरयान तुमी 2 होड्यांचेर पांय दवरून भोंवतल्यात? सर्वेस्पर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करात. बाल जाल्यार
ताचे फाटल्यान वचात. पूण पोरचेन एक उतर पोरयान भायर काडूंक ना. तेन्ना एलिजान म्हणलें, सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलोच आसा, बालाचे प्रवादी 450. आमकां 2 पाडे दियात आनी तांतल्या एकाक तांकां विचून काडुया. ताका मारून जॉल्वाचेर घालून दी, पूण उजो मात लायनाकात. म्हजे पावटी हांव दुसऱ्या बैलाक विचून काडटलो, पूण उजो लावचो ना. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारात आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारता. उजो धाडून जाबाब दिता तोच खरो देव. सगल्या लोकांन म्हणलें, बरें आसा. एलिजान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हणलें, एका बैलाक विचून काडात आनी सुरू करात, कारण तुमी जायते आसात. तुमच्या देवाक उलो मारात, पूण उजो मात लायनाकात. तांणी बैलांक विचून काडलो आनी सकाळ ते 2 पर्यान बालाचें नांव उच्चारलें. तांणी व्हडल्यान म्हणलें, बाला, आमकां जाबाब दी. पूण कांय आवाज न्हय म्हूण जाबाब ना जालो. ताचे वेदी फुड्यान ते नाचताले. 2 जालो आनी एलिजा तांच्यो मस्कऱ्यो करूंक लागलो म्हणून, तरी व्हडल्यान उलो मारात. तो एक देव, ताका चड वावर आसा जायत, वो कसलें काम पडलां जायत, वो आनी कितेंय घडलां जायत, वो तो पयनाक भायर सरला जायत, वो तो न्हिदलो जायत आनी उठ्ठलो. म्हणटच ताणें आनीकूय व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे सुनवय प्रमाणे रगत येसोर तलवारांनी आनी भाल्यांनी आपणाकूच तांणी तोपलें. 2 जालो आनी बेटवणी करच्या वेळार पर्यान ते आड्डून उलो करीत रावले. पूण कोणेच तांचें आयकूंक ना, कोणेच तांकां जाप करूंक ना आनी कोणेच तांचे कानार घेवंक ना. तेन्ना एलिजान सगले पोरचेक म्हणलें, सगलीं तुमी म्हजेशी लागीं सरात. आनी सगलो लोक ताचे बोगलेक गेलो. मोडलोली ती सर्वेस्पराची वेदी ताणें सारकी केली, जाका सर्वेस्परान म्हणलोलें, तुजें नांव इस्रायल. त्या जाकोबाच्या पुताच्या कुळ्यांच्या आंका प्रमाणे एलिजान 12 फातर घेतले आनी सर्वेस्पराच्या नांवाक ताणें एक वेदी बांदली. वेदी भोंवतणी बियांची 2 मापां घालूंक जातात तितल्यो खोल 2 चोरयो मारल्यो. उपरांत जोलोव मांडलो आनी एका पाड्याक विचून काडलो आनी त्या जोलवाचेर घाल्लो. मागीर ताणें म्हणलें, 4 आयदनांनी उदक भरात आनी होमाचेर आनी जोलवाचेर ते वतात. तांणी तशें केलें. ताणें म्हणलें, आनीक एक पावट तांणी केलें. ताणें नव्यान म्हणलें, 3रे पावट करात. आनी तांणी 3रे पावटीन तशेंच केलें. उदक वेदी सोबभोवती व्हांवलें आनी चोरयो उदकान भरल्यो. बोलयेचे बेटवणेच्या वेळार एलिजान फुडें सरून म्हणलें, सर्वेस्परा, अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलांत देव म्हूण आनी तशेंच हांव तुजो प्रवादी आनी ह्यो सगल्यो वस्तू हांवें तुज्या हुकुमान केल्यात म्हूण तांकां आज गोमून येवून दी. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. तूं सर्वेस्परा देव म्हूण आनी तांची काळजां जिखून घेता तो तूंच म्हूण ही पोरसां ओळखूंक पावूं. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यांत जोल्वा सयत
होम उलपायलो आनी तशेंच चोरयांतलें उदक सुकयलें. हें सगलें पळोवन पोरसा आपलें तोंड जमनीक लावंक साश्टांगी पडली. तांणी म्हटलें, सर्वेस्पोर एकलोच देव, सर्वेस्पोर एकलोच देव. देवाचें उतर हें, देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जातलो, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सगळीं म्हणया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूच म्हजी धोन ग्रेसकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. तांचे देव खूब खूब जाल्यात, तांचे फाटल्यान ती धांवत वेतात. तांचे बरोबर रोगता बेटोवण्यो करूंक कोदीच ना. म्हज्या ओंटांनी ताची नांवां घेवंक कोदीच ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. सर्वेस्परा, तूच म्हजें दायज, तूच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणें तुजे आदीन राखून दवरलाय. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कोदीच हालोना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. तुजे मार्ग म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सुमोर्त वो प्रवाद्याची शिकोण काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव ती काडूंक उडोवंक न्हय, पूण शार्ती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरोपर्यंत घडोवंक जाय तितलें घडल्या शिवाय सुमोर्ती वेली एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सोपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यांत सगल्या भितर ल्हान म्हूण लेखतली. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यांत व्हड म्हूण मानतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भणीनो, आमची कोंकणी म्हणणी ह्या पवित्र पुस्तकांतलीच आयिल्ली आसा. दोन वड्यांचेर पांय दवरचे न्हय,
2 वरांचेर पांय दवरीत जाल्यार आमी बुडटले. आनी आयज आमकां ह्या पयल्या वाचपान राजाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप आयज आमी आयकलां. एकदम बऱ्यांतली बरी एक धाकटुली काणी आमकां ती घडणी ती जी एलिजा सभें घडली जेन्ना बाल हे देव आसले. बाल ते प्रवादी जाय ते 400 सुमार तांचे आसले. आनी हे 400 जाण 450 जाण फकत बाल देव आसलो. ताणें आपलो कुडो देव केल्लो तांकां ते बोसताले. दे वर पेगन एंड दे वर बिलिवींग इन दीस गॉड. आनी एलिजा एक आव्हान दिता, तुमच्या बाल देवाशी तुमी मागात आनी एक वेदीचेर एक बोली करता आनी थंय ती उलपावपाक तुमच्यान देवाशी पावस धाडूंक जाता जाल्यार मागात म्हणटा. मागीर हांव म्हज्या देवाशी जिव्या देवाशी मागता. ते 400 जाण बोबो वयली मारून देवाक उलो करता, कांय जायना, कांयच घडना. उपरांत एलिजा एकलोच देवा मुखार मागणें करता. आनी उपरांत हो पावस येता आनी तें उलपोन वेता सगलें काबार जाता. आनी उपरांत पोरजा जें पळयता आनी म्हणटा, एलिजा ह्या प्रवाद्या देवाचेर आमचो विस्वास. हें कितें घडोवंक जें तांच्या मनान पासून चिंतूंक जायनासलें त्या मनशांनी देखलें तांच्या दोळ्या मुखार. भाव भयणीनो, आयज जेजू आमकां जायत्यो वस्तू आमकां उगडास करता. पयले सुवातेर जें बरोवन दवरलां ताचो एक अक्षर लेगून आपूण ना करचो ना. Even one iota will not be vanished from what is written in the word of God. What has happened? आनी तुवें आमकां सांगूंक सोदता, द स्पिरीट ऑफ द लॉ, कायदे आसा. भाव भयणीनो, हे कायद्यांचेर जायते फावटी आमी गुलाम जाता आनी आमी तांकां देव कशें कोत्ता केन्नाय. पूण खरें काळजा मनांतल्यान आमी ताचो पाटलाव करिना. जें कितें करूंक जाय तें आमच्या काळजांतल्यान मनांतल्यान जे घोडी आमी करूंक जाय तें करूंक पावना. आनी देखून आमी जायते वायट दोशीर पावता. देखून जेजू म्हणटा, आमचें जिवीत जावंक जाय एक घोडणी कसली घोडली जाल्यार थंय आमी आमचें काळीज मन आमकां कितें सांगता तें पळोवंक जाय. केन्नाय लॉ आसा गरजेचो तो आमी करूंक जायना. पूण ह्या वेळार कोणीय जरी तो चड गरजेक आसा, लॉ कुशीन दवरूंक जाता त्या गोजेवंतांक आमी पावूंक जाय. भाव भयणीनो, जेजू एक एग्जाम्पल लेगून दिता. एका गाडवाक तुमी व्हेलें जाल्यार सोनवारा दिसा ताका उदक पिवंक आमी सोनवार म्हण ताका बांयन पडलें जाल्यार काडचें ना, आमी काडटले. कित्याक हो स्पिरीट ऑफ द लॉ. भाव भयणीनो, असलें आमच्या धर्मा वाटेन आमकां जायते फावटी आमी फुडो करचें पडटा. आमचो देव आसा, जिवो देव आसा आनी देवाचें खरें सांगणें कितें तें आमी पारखून घेवंक जाय, आमी ओळखून घेवंक जाय. आनी तोच देव आमकां वाट दाखयता. जे एलिजाक देवानूच वाट दाखयली. आपूण खरो देव म्हण ताणें पोरचेक ताचे वरवीं कोडून दिलें. आमचेय वरवीं देव जायत्यो वस्तू कोडून दितलो मनशांक ज्यो कोडना पळय त्यो. पूण आमी शिकूंक, आमी तांकां दाखोवंक, आमी तांकां बरी ती वाट दाखोवंक आमी तयार आसूंक जाय. आयच्या मिसान ही कृपा आमकां मागुया. खऱ्या देवाक आमी ओळखून घेवया. खरो देव आमकां कितें सांगता तो आमच्या जिवितान पयलो आमी मानून घेवया. मानामेंत आसा, जायते देवाची आज्ञा आसा, आमचे मुखार आसा, त्यो पाडून खरो देव आमचे सवें उलयता ताचो ताळो आमी आयकुया आनी ताचे पोरमणें जिवंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक देवाची कृपा मागुया. भेटवणे वेळार गायन घेवया. C16 पेज 35.
मोच्या बाबांबुडीनय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण म्हाकात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वमताव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दीस घाल. ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वखणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचगी तुका सोय सोय. बापा, करहस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी ससनी कोराराचें रगत, पातकाचें भोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपोर गोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुरोन जीवन बनावरी. तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा,
फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. रुदोल्फ बोतेलो हे आमच्या संपलेल्या भावाची काकलूत कर म्हूण आमी मागतां. ताका आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अशें आयज आपलो वाडदीस समारंभात युनेन डिसोजा तशेंच जॉसलीन डिसोजा हे आमच्या भयणांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागतां. अशें आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकवले मागणें म्हणटना देवाचे कायदे आमी देवाच्या मना प्रमाणे आमी पाळूंक आनी त्या प्रमाणे आमचो बाबाट एकाच देवाचेर वाडूंक ह्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. आमच्या बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अंतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान हस्त तोंडान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास साडिना जावंक पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D6 पेज 49.
esporaci ulgi Jesu bangso mestato tato ba buyam to mau boy ni ami sogli sorves poraci ulgi Jesu bangso mestato tato ba buyam to korat moge kame kato so awe kela tumto Belak tumi korta Difle koret sangka maka paule Korat monge kame kato So awe kela tumto Belak tumi korta Difle koret sangka maka paule ओत्मीक कोमिन्याव सांगत म्हजे जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजेर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेसू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोवमणीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका आमेन Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलाय तेंचें वणखाण आमच्या पिडांक ओखत ताचे वरवीं सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता तुकाय उलयता शेवटाक गायन घेवया U25 पेज 243 Sant'Antoni Bogdan, Figliace Cognicia, Duce